Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem, and Dhargal. Contact Big Tycoon. गोवान कचऱ्याचो समस्या सोडोवपा खातीर कोमुंदादी तर्फे जेन्ना आमची कमिटी आयली तेन्ना पंचायतीन आमचे कडेन एप्लिकेशन धाडलें की अर्जंटली हो कचऱ्या खातीर आमकां जागो जाय. जागो दिवपाची पावर्स कोमुंदादीक ना. सगळ्या कोमुंदादीचो हेड जो आसा तो गव्हर्मेंट, म्हणजे आतां चीफ पयलीं गव्हर्नर आशिल्लो, आतां ती सगळी पावर चीफ मिनिस्टराक गेली. कोमुंदादीचो जमीन कोणाच्यानूच डोनेट करून नजो किंवा कमिटीच्यान डोनेट करून. ह्या खातीर आमी पंचायतीन जेन्ना NOC मागली की हे जमीन ते घेतात तांकां जाय म्हणून, आमी तांकां NOC दिल्या आनी तांकां रिक्वेस्ट केला की हे तुमी तुमचो प्रोजेक्ट पयलीं चालू करा आनी इन द मेन टायम ही एक्वायर करपाक ज्यो कितें गव्हर्मेंटान कारण हे एप्रुवल फक्त कमिटी NOC दिवंक शकता. एप्रुवल बाकीचे जे सगळ्यो फॉर्मालिटी आसा त्यो गव्हर्मेंटान, आमच्या वयर एडमिनिस्ट्रेटर आसा, एडमिनिस्ट्रेटराच्या वयर रेव्हेन्यू सेक्रेटरी आनी ताचे वयर मागीर गव्हर्नर, अशी ही लायन आसा. तांचे सगळ्यांचे एप्रुवल मेळटकच हो जमीन फुल्ली पंचायतीच्या ताब्यांत वतली. आतां ही जी दिल्या NOC तातूंत हें काम चालू जालां, सगळें काम तांणी केलां आनी आमी हरकत ना हरकत दाखलो दिला. आतां उरलेलें जें आसा फुडें, कारण इट इज गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट, शेवटी ही जी जमीन आसा ताजेर वयर हेड गव्हर्मेंटूच आसता. आमी कोमुंदादीन फक्त रिकमेंड करूंक शकता आनी आमी फक्त रिकमेंड केलां. आनी ही फॅसिलिटी उसगांवांक जाय आशिल्ली. येदे व्हडलें उसगांव आसा तातूंत चडसो जागो कोमुंदादीचो आसा आनी ह्या कोमुंदादीन असंख्य लोक आतां रावल्या आनी त्या लोकांक सगळ्यांक हें हाजो कचऱ्याची समस्या वाडत चल्ल्या दिसान दीस. आनी हो प्लांट जाल्ल्यान म्हाका दिसता उसगांवांत थोड्याच दिसांनी कचरो कमी जायत वतलो आनी उसगांव कचरा मुक्त जातलें. आतां सद्याचे कचरो जो आमी डोर टू डोर कलेक्शन करता, पूण आमचें कितें जालां, आमकां तितलो रिक्वायरमेंट जितलो पळय लेबर जे यूज करूंक जाय तितलें आमकां करूंक मेळना. हें सुद्दां आमी तेंच्या कडल्यान डायरेक्टरा कडल्यान 14 लेबर सँक्शन करून घेतल्या. येद्या व्हडल्या उसगांवांक 14 लेबरांनी जायना. आतां हो जो कचरो जो आमी डोर टू डोर सुद्दां जो कलेक्शन जे करता तो विकली एक दीस जाता, तो बी ड्राय वेट ना. पूण आतां आमी टेंडर काडलां. आतां टेंडराचे काही मातश्यो थोड्यो कितें तरी त्रुटी उरल्या ते आमी परते रिसबमीट करतले आनी ते जर जेन्ना जातलें आमचें टेंडर जेन्ना जातलें तितून एक दीस सोडून एक दीस हो जो गांवचो जो म्हणजे विकांचूर कमीच कमी 3 दीस तरी ड्राय जो जे आसा वेस्ट आसा हो कलेक्ट जातलो. दुसरी गोष्ट जे बाजार लायन जी आसा हे बाजार लायनीक डेली जातलो आनी तो बी वेट जातलो, वेटूय बी डेली कलेक्शन जातलो. आनी जेणे करून तो जो कचऱ्याचें जे म्हणटा त्या संबंधी म्हाका दिसना मागीर फुडें तो कचरो असो रस्त्या सायडीर पडटलो काय म्हणून. आनी दुसरें तुमकां सांगूंक सोदता जे MRF कडेन जे जाता ते MRF कडेन हो उसगांवचो कचरो न्ही, त्यो उसगांव भायल्या आमचे नियर बाय पंचायत आसा त्या पंचायतीच्या एरियेचो येता. हे सगळ्या लोकांकूय खबर आहा. आमी सुद्दां तेंचेर एक्शन घेतले. पूण हे जो पर्यंत आमचे मातशें थोड्या जाग्यार पडटा तो पर्यंत आमी थोडे मातशे रावले आनी ते जाल्या नंतर आमी तेंचेर जरूर एक्शन घेतले. आनी जेन्ना डे टू डे जेन्ना आमी जो कचरो जेन्ना लिफ्ट करतले तेन्ना म्हाका दिसना एखाद्या मनशाक तो खंय तरी व्हरोन दुसरे कडेन व्हरोन उडोवचो म्हणून. आनी शिवाय दुसरी गोश्ट म्हणजे आमी थोडे फायनान्शियली बी आमकां हेंका थोडो आमकां लोकांनी मदत करची पडटली. तांकां आमकां थोडो टॅक्स बसोवचो पडटलो आनी तो टॅक्साचे तेणी आमकां सडळ हस्ते मदत करची अशें हांव लोकां कडेन आमच्या लोकां कडेन आनी जनते कडेन अपील करता की तांकां तेंच्यांनी आमकां सहयोग दिवचो म्हणून. हेची कॅपॅसिटी कितली दिसाक प्रोसेस करपाची? 1,500. हेजी कॅपॅसिटी एक टनाची म्हणजे 1,000 किलो. शिवाय आमच्या कडेन MRFान जो आमकां जो वेसल दिला तेजी 500 आसा. म्हणल्यार तो बी हांगासर हाडून बसोवपाचो आसा आनी तो जाल्या नंतर आमच्या कडेन 1,500 वोलो कचऱ्याची प्रक्रिया करपाचो आमच्या कडेन प्रोविजन आसा. तितली गार्बेज जातली तुमची? हय जातली आमच्या कडेन. त्याच खातीर आतां आमचे एक आनी एक हें आसा की आमी आतां 22 तारखेक आमचे जे पळय उसगांवच्यो ज्यो फॅक्टरीज आसा तांकां आफयल्या की ह्या संबंदी तेचेर विचार करपा खातीर आनी तितूनसून कितें आउटकम येता ते पळयतले आमी.
कसो आमी कोणाक कसो चार्जीस बसोवचे, तेंच्या कडल्यान टॅक्स कशे बसोवचे, कशे वसूल करपाचे ह्या संबंदी तेजेर विचार जातलो.